दैवीक धेनी तुला पै दैवीक धेनी तुला पै येतो ये पवित्र आत्म्या दैवीक धेनी तुला पै दैवीक धेनी तुला पै ये पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या ये पवित्रत्म्या आत्म्या पराक्लिता पुष्पोंतरा आत्म्या पराक्लिता पुष्पोंतरा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा आमच्या दयाळ पवित्र करणारा सौमान तुका सांभोमान सौमान तुका सांभोमान करता भक्तीन आराधन करता भक्तीन आराधन येतो ये पवित्र आत्म्या दैवीक धेनी तुला पै दैवीक धेनी तुला पै ये पवित्र आत्म्या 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 सान लुकाचो वांजेल अध्याय 1 वळ 40 आनी 6 तावन 50 आनी 5 पर्यंत हे घडये हांव पयलेंच्यो 3 वळयो मात्र वाचतां. तवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारकांतय संतोशान ओडटा, कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. सोम्याचें शुभ वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. दैविक आकृतीच्या सर्व भक्तिकांनो, डिसेंबराची 4 तारीख शुक्रार अद्वेंत काळाच्या पयल्या हप्त्यांत आमी आसां. आज आमी नियाळ करचो विशय मोरी मायेचें स्तुती गायन एक आद्वेंत कांतार, आद्वेंत काळाचें कांतार. आमकां सगळ्यांक नॅशनल एंथम राष्ट्रगीत कळीत आसा. व्हड अभिमानान गौरवान आमी तें म्हणटा. इस्कालांत शालेय गीत स्कूल एंथम म्हणलें एक आसता. भुरगीं इस्कालाक गौरव दिवन व्हड अभिमानान उबे रावन व्हडा ताळयान तें स्कूल एंथम गायतात. संघ संस्थेची थोडी ध्येय गीत आसतात. तसलीं ध्येय गितां संघ संस्थेचे सांदे अभिमानान गायतात. फिल्माची पदां आसात, ದೇಶಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳು ಆಸಾತ್, ಭಕ್ತಿ ಗೀತೆಗಳು ಆಸಾತ್, ಜಾನಪದ ಗೀತೆಗಳು ಆಸಾತ್. आमकां कॅथोलीक भवार्थ्यांक आमचो भवार्थ उसारूंक दुसऱ्या काळार
दुसरी कांतारां म्हूण सो एक अवकाश आसा. क्रिस्त येण्याच्या काळार अद्वेंताच्या काळार खंयचें गीत आमी गायता दकल्याक. ये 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 जेजू. क्रिस्त येण्याच्या काळार. नातालांच्या काळार येया नमस्कार कर. प्राजित काळार करजमाच्या काळार देवादाया. पास्कांच्या काळार हालेलुया. पास्कांच्या काळार इतली कांतारां म्हणटा आमी. जीवन साला. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. क्रिस्मोनांतलो जीवन साला. पवित्र दादीचे कांतार म्हणा. पवित्र त्रिंदादीक अनंदेवा बापा अनंताच्या पुता अनंत पवित्र आत्म्याक पवित्र आत्म्या ये येवकरिस्ताक आराधन करून दुलोकची जुमो गाळवू आत्मेंत शणायताना हिसोपान मोची. खंयचीय कांतारां जावं दी हरी एक पटी आमी असली कांतारां गायताना हें कांतार आमचें मागणें आमचें स्तुती गायन जावंक पावता. घडणार कोणीय जावं दी पूण आमी तें कांतार म्हणटाना आमी आमचें मागणें जावन देवाक आमी स्तुती करता आराधन करता. सांत लुकाच्या वांजेलांत अध्यायी 1 आनी अध्यायी 2 ह्या 2 अध्यायांत 4 गायनां आसात, 4 गितां आसात. बहुशा ही क्रिस्त येण्याच्या काळाक तशेंच नातालांच्या काळाक क्रिस्मसाच्या काळाक संबंध जाल्ली ही 4 कांतारां सांत लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकूंक मेळटात. पयलें मोरी मायेचें स्तुती गायन द कॅन्टिकल ऑफ मदर मेरी और मॅग्निफिकात म्हणटात ताका. दुसरें जकारीचें प्रवाद किर्तन बेनेडिक्टस म्हणटात. तिसरें सुमी जेजू क्रिस्त जल्माल्या उपरांत देवदूतांनी गायिल्लें तें गायन ग्लोरिया महिमा देवाक उन्नती. आनी चवथें सिमियोन बाळका जेजूक हातान धरून गायिल्लें तें गायन सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी. पवित्र सभेचे चरित्रेंत ही 4 कांतारां 4 गायनां मागोनुंच म्हणूनुंच आयिल्ली सतां आमकां वाचूंक मेळटात. सांगातास याजक जावन दी धर्मीक भाव भयणी तांच्या मॉनेस्ट्रींत तांच्या कॉवेंतांत हरी एक दिसा मागतात. मॅग्निफिकात मोरयेचें तें स्तुती गायन हरी एक दीस सांजेर मागण्या वेळार मागतात. जकारीचें तें प्रवाद गायन हरी एक दिसा सकाळीं मागण्या वेळार मागतात. महिमा देवाक तें कांतार संदर्भा प्रमाणे मिसा वेळार आमी सगळां म्हणटा फेस्ता परबे वेळार आयताराचें आनी हेर व्हड परब संभ्रमतना मिसा वेळार. आनी सिमियोनचें तें कांतार नायट प्रेयर जावन रातीचें मागणें जावन म्हणटात. आयच्या दिसा आमी नियाळ करचो विशय मोरी मायेचें तें स्तुती गायन. मोरी मायेचें हें स्तुती गायन मोरी मायेचें मागणें आज पवित्र सभेचें मागणें जावंक पावलां. सांगात आस ताका तें अद्वेंत काळाचें पुरातन गीत म्हणलें म्हणून उलो करता. हें एक अद्वेंत काळाचें गीत कित्याक म्हळ्यार सुमी जेजू क्रिस्त मोरयेच्या कुसव्यांत तिच्या गर्भांत आसतना मोरी माय पवित्र आत्म्यांत बरोवन तिणें सांगल्लें तें एक गायन. गब्रियल बुडव्यान मोरी मायेक एक संदेश दिल्लो. तूं आंकवार जावनूच उरोवन एका चरक्या भुरग्याक जल्म दितली ताका तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय
आनी तो राजवट की सलोंसो परमोन्नत जावंक पावतलो. सांगत आस तुजी संबंदीण आसा उतार प्रायर आसची एलिझाबेथ आतां तिका 6 म्हयनो. हें कळीत जाल्या उपरांत मोरी माई एलिझाबेथ सरशी येता. आनी एलिझाबेथ सरशी ती कित्याक गेली, खंयच्या कारणाक गेल्ली तें आमकां सांगूंक कश्ट. पूण एलिझाबेथ मोरी मायेक पळयल्लेंच चकीत जाता, आश्चर्य जाता, तिका एक सरप्रायज जाता आनी म्हणटा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. सोम्याची माता म्हज्या घरांत आयल्या, म्हाका पळोवंक आयल्या देखून हांव बागी ताच्या किसड. सोम्यान कितें सांगलां तूं फात येताय देखून तूं भागी. ह्या पाठ तळार इन दीस बॅकग्रावंड ह्या हिन्नेलेंत मोरी माई हे कांतार म्हणटा. आमी प्रेज अँड वर्शीप करतना उबे रावन संतोशान थोडे फावटी ताळयो पेटोवन थोडे फावटी नाचोवन कांतारां म्हणटा. प्रेज अँड वर्शीप करतना देवाक अर्गां दिवन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हणून. बहुशा मोरी माये ती त्या दीस असलीच सिंटिमेंटां आसलीं. प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक, हालेलुया म्हणूंक आनी देवाक अर्गां दिवंक. आनी हें कांतार कोंकणींत आमच्या कांतारा बुकांत आसा. हे कांतार एक फावटी, हे सगळे कांतार एक फावटी आतां आमी म्हणया. सोम्याक नावाडटा, देवा मोज्या तारका थंय उल्हासता. पद्मो मोसो सोम्याक नावाडटा, देवा मोज्या तारका थंय उल्हासता. सोम्यास मोगनी आळटा, रायाक हांव वंदिता. महंताची कीर्त संतोषान गायता, सोम्यास मोगनी आळटा. सोमी बोळदा गयता, आपली प्रकाशित महिमा परगटता. पदवेदारांक बसकेतांक सकला घालता, सोमी बोळदा गयता. तिसरें सोमी तालत्यांक उबारता, केल्ल्या दिव्यांनी भरता. दुबळ्या धाकट्यांक तो दयेन सांबाळता, सोमी कालत्यांक उबारता. सोम्याची वोट विकायता, मोच्या देवाक हांव अर्गां दिता. परतो ताचो मोग आनी ताची दया, सोम्याची वोट विकायता. पद्मो मोसो सोम्याक नावाडटा, देवा मोच्या तारका थंय उल्हासता. पद्मो मोसो सोम्याक नावाडटा, देवा मोच्या तारका थंय उल्हासता. बसा. मोरी मायेचें स्तुती गायन आमी आमचेंच गायन जावन आतां आमी
सांगता म्हणून गायलें. आनी ह्या मोरिमायेच्या गायनांत एक मंडावळ, एक स्ट्रक्चर, एक वेवस्था आसा. वेवस्था आत्तां सांगिल्ल्या मंडावळ आतां आमी गायिल्ल्या गिता बरी न्ही, बगार पवित्र पुस्तकांत तें गीत कशें आसा त्या मंडावळे विशयांत थोडें सांगूंक हांव आशेतां. पयलो विशय ह्या गायनांत मोरिमाई आपणाक कितें भोगुल्लें तिचें भोगाप ती उल्लेख करता. दुसरे विशय मोरिमाई त्या गायनांत ती कोण म्हणून प्रस्ताप करता. तिसरो विशय ही मोरिमाई ह्या गायनांत आपणाचें बोगणां उसरतना सर्वेस्पर देवाचेर तारोकाचेर गमन दिता आनी देवाची लक्षणां कसलीं, दी एट्रिब्यूट्स ऑफ गॉड कसलीं म्हणून ती सांगता. आनी चवथें ह्या देवान आब्राम हातावन ह्या सृश्टीच्या आरंभतावन तिचे पर्यंत आनी मुखार देवान कितें केलां आनी कितें करता हें एक सत मोरिमाई उल्लेख करता. पयलो विशय मोरिमाई आपणाची बोगणां उसरता. देखून तिणें उपयोग केल्ले शब्द म्हजो जीव ह्या कांतारांत ना, पूण पवित्र पुस्तकांत आसा. म्हजो जीव. दुसरो शब्द म्हजो आत्मो. तिसरो शब्द म्हजो तारोक. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोसता. म्हळ्यार सगळें म्हजें व्यक्तित्व देवाच्या कृपेन भरलां. म्हजी कूड जावं दी, म्हजो जीव जावं दी, म्हजो आत्मो जावं दी, देवाच्या त्या सक्तींत भरलां. देवाची कृपा म्हज्या सगळ्या व्यक्तित्वांत आसा म्हणलें ती बोगणां मोरिमाई उसारन सांगता. दुसरो विशय मोरिमाई आपूण कोण म्हणून सांगता. आपूण एक सादारण स्त्री, कालती स्त्री, किरकोळ स्त्री. हांव एक चरण दसी, हळ्ळेंतली, म्हाका चड शिकप ना. आनी ह्या चरण दसीक ह्या ल्हान एका चलयेक, स्त्रियेक, सादारण स्त्रियेक आनी मुखार सगळी संतती सदैव म्हणून आपयतली. हांव चरण दसी त्या तारोकाची देखून सर संतती म्हाका तारोक म्हणून आपयतली. तिसरो विशय ही मोरिमाई तिचें गमन देवाचेर दवरता. सबार फावटी आमी मागणें करतना आमच्या वयर आमी गमन दिता. आमच्या पिडे वयर, आमच्या कश्टां वयर, आमच्या आकांता वयर, आमच्या भिया वयर. पूण मोरिमाई मागणें करतना देवाचेर गमन दिता. आनी तो देव मोरिमायेच्या प्रमाणें तो देव सत्यवंत देव. ही इज पावरफूल, ही इज द पावरफूल गॉड. तो देव होली, भाग्यवंत, पवित्र देव. आनी तो देव इज मर्सीफूल गॉड. जेर दया दिश्ट ताणें घाल्या देखून दयाळ काकुळदार देव. तो देव सत्यवंत देव म्हणटा मोरी. म्हळ्यार देव बलिश्ट, देव तो बळवंत, हांवे पातयांचो देव बळवंत, सत्यवंत. म्हळ्यार देवाची ती एक सकत आसा. तो देव सत्यवंत कित्याक येदोळूच मोरिमायेक बोडव्यान सांगलां, नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आनी कुणा जावन दोन विशय मोरिमायेक येदोळूच कळीत जाल्ले. एक, हांव आंकवारावनूच दादल्याचो संपर्क करनासतनाच सोडवणदाराक म्हज्या तारोकाक जल्म दितेली. नथींग इज इम्पॉसिबल गॉड
सक्तेवंत देव. आनी एक उत्तर प्रायर आशिल्ल्या म्हज्या संबंधिणेक एलिझाबेथेक एक भुरगो जातलो. ती एक भुरग्याक जल्म दितली. उत्तर प्रायर जल्म दिवचें. नथींग इज इम्पॉसिबल फॉर गॉड. ही सता मोरये कळीत आसल्या वरवीं तो देव सक्तेवंत देव म्हणून मोरी माई हें सत कळीत करता. आनी आमकां सर्वांक हो देव आज सक्तेवंत बलिश्ट बळवंत देव. पवित्र उतर देवाचें उतर आमकां सांगता. एकाच उतरान ही सगळी हो सगळो संवसार ही रचना देवान रचली. सक्तेवंत देव देवाक तो अधिकार आसा. आमच्या कश्टांत जावं दी, आमच्या पिडेंत जावं दी, आमच्या दुखांत जावं दी, तो देव ताचें बळ दाखयता म्हणलें सत खंडीत तसलें बगाक आमच्या जिवितांत आयलां. देवाचें दुसरें एट्रिब्यूट, दुसरें लक्षण हो देव भगेवंत देव. दिस गॉड इज होली. पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळचें पयलें गायन निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 15व्यांत आनी निमाणें गायन आमकां वाचूंक मेळचें उगडापण ग्रंथांत जुवांवांक उगडाप केल्ल्या त्या ग्रंथांत परत अध्याय 15व्यांत. निर्गमन ग्रंथांत मोइजे आनी इस्रायेलकार सांगाता मेळोन दर्यो उतरल्या उपरांत आनी एका कुशीक गेल्या उपरांत देवाची वडवीक गाता. देवाची महिमा मोइजे आनी इस्रायल सांगाता मेळोन गायतात. वैरीचो ताणें पाडाव केला. फरोव्याची रथ या घोडे खंयचेय जावं दी सकड उदकांत त्यास देवान नाश केला. हो देव बळवंत आनी हो मोइजे सांगता हो बळवंत देव पवित्र देव. उगडापण ग्रंथांत अध्याय 15 परत ते देवदूत सांगाता मेळोन मोइजेचें तें कांतार म्हणटात म्हणून उल्लेख आसा. अध्याय 15 वळ 3 तावन 4 पर्यंत मोइजेचें कांतार सांगातास देवाच्या शेळये विशयांत वर्णितात आनी पवित्र पवित्र म्हणून गायतात. देव जावन आसा पवित्र. आनी हो प्रस्ताप हो उल्लेख इजाइया प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 6 वळ 3 आमकां आयकूंक मेळटा. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव सांगातास परत तेचे शब्द पवित्र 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 उगडापणाच्या ग्रंथांत अध्याय 4 वळ 8 आमकां वाचूंक मेळटा. पवित्र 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 देव. मोग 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 देव म्हणून आमी सांगना. सत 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 म्हणून आमी सांगना. पूण पवित्र पुस्तक देवाक पवित्र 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 3 फावटी सांगून मागीर देव म्हणून उपयोग करता. देखून हें पवित्र देवाची पवित्रताय एक एट्रिब्यूट मात्र न्हय, एक लक्षण मात्र न्हय, देवाचो एक गूण मात्र न्हय. देवाक ते संपूर्ण मापान त्या पवित्र म्हणल्या शब्दांत वाक्यान दिता. म्हळ्यार देव पवित्र म्हणटाना देव सर्वस्व, देव पवित्र म्हणटाना देव वर्त, देव पवित्र म्हणटाना तो परिपूर्ण आनी संपूर्ण आनी ताचे सारकें कोणूय ना. गॉड इज इनकम्पॅरेबल. कोणायकी देवाक सांगता कंपेर करूंक तुलन करूंक जायना. हो पवित्र देव आमकांय पवित्रपणान पवित्रतायेन जियोंक आपण दिता. लेवीशास्त्राच्या पुस्तकांत अध्याय 11 वळ 40 आनी 5 तुमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्लो सर्वेस्पर हांवूच देखून तुमी पवित्र जावंक जाय कित्याक हांव पवित्र. सर्वेस्पराची ही उतरां. हांव पवित्र देखून तुमी पवित्र जावंक जाय. सांत पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 13 to 16 13 आनी 16 पर्यंत देव जशें भाग्यवंत तशें तुमी सर्व तुमच्या सालींत भाग्यवंत जावंक जाय. हांव भाग्यवंत देखून तुमी भाग्यवंत जाय. सांत पेद्रून सांगली ही
उतरां सर्वेस्पर देवा विशांत आमी सक्कड आनी राती संद्रेम पळयला. संद्रेम राती ताचो उजवाड पळयला. तो संद्रेम परजळटा. पूण सायन्सा प्रमाणे विज्ञाना प्रमाणे संद्रेमांत उजवाड ना. विज्ञाना प्रमाणे संद्रेमांत उजवाड ना. केदाळा सूर्य संद्राचेर रिफ्लेक्ट जाता. प्रतिबिंब सुर्याचें प्रतिबिंब त्या संद्राचेर पडटा. थवळ संद्र परजळटा. संद्रांत उजवाड आसा म्हणून आमी चिंताव. तशेंच आमकां सगळ्यांक देवान ताच्या सारक्याचो ताच्या रुपणे परी रचला देखून तो देव पवित्र आमी ताची रुपणे देखून देवाचें रिफ्लेक्शन आमचे थंय आसा. म्हळ्यार देवाचें रिफ्लेक्शन तो पवित्र. ताचें रिफ्लेक्शन ताची पवित्रताय आमचे थंय आसा. आनी ती पवित्रताय आमी आमच्या जिवितांत सांबाळूंक आसा. आनी ती जबाबदारी आम्हा सर्वांची. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 12 वळू 14 सगळ्या लागीं समाधानान जियोंक आनी भाग्यवंत जावंक सोदा तवळ मात्र सोम्याक तुमी पळोवंक शकतल्यात. केदाळा तुमी पवित्र जातात, केदाळा तुमी भाग्यवंत जातात, तेदाळा मात्र देवाक पळोवंक तुमी शकतल्यात. ही जावन आसात देवाची उतरां. देवाची ते तिसरें एट्रिब्यूट, तिसरें लक्षण देव भाग्यवंत, देव काकुळदार, देव दयाळ. निर्गमन ग्रंथांत मोइजेचें एक मागणें आसा. अध्याय 30 आनी 3 वळ 18. मोइजेचें एक मागणें निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 33 वाक्य 18. सर्वेस्परा दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय. मोइजेचें मागणें सर्वेस्परा दया करून तुजी महिमा म्हाका दाखय. हाका सर्वेस्पर जाप दिवन मुखार 19 वळींत कितें सांगता. कोणाक म्हजी काकुळट दाखोवंक जाय ताका हांव म्हजी काकुळट दाखयतलो. कोणाक म्हजी दया हांवें दाखोवंक जाय ती दया हांव दाखयतलो. पूण कोणायकी म्हजी महिमा तुका जावं दी, कोणायकी जावं दी म्हजी महिमा पळोवंक जावची ना. हांव पाशार जाताना म्हजो हात तुज्या तोंडा वयर दवरतलो आनी हांव पाशार जाल्या उपरांत हात काडटना तूं म्हजी पाट मात्र पळयतलोय. हाचो अर्थ कितें. मोइजेन देवा तुजी महिमा तूं दाखय म्हणून ताणें मागलें. पूण देवाची महिमा आमकां पळोवंक जायना. भगार देवाची महिमा आमकां उगडाप जाता ताच्या काकुळटी वरवीं, ताच्या दया वरवीं. देखून सर्वेस्वर देव म्हणटा हांव दया दाखयतां, हांव म्हजी काकुळट दाखयतां. त्या काकुळटींत त्या दयेंत तूं म्हजी महिमा देखतलो या देखतले. दावीद रायन पाता केल्या उपरांत तो मस्त सुरसुरलो. ताच्या अंतस्करणांत ही वॉज टोटली डिस्टर्ब्ड. ते दाळा सर्वेस्वर देव गाद प्रवादीक दावीद राया सरशी धाडटा आनी सर्वेस्वर गाद प्रवादीक सांगता 3 वस्तू दावीद रायाक हांव दितां. त्या 3 वस्तूंत एक वस्तू मात्र दावीद रायान विंसूंक जाय आनी ताणें विंसल्या वस्तू प्रमाणे हांव ताका शिक्षा दितलो ताच्या पथका खातीर. सामुएलाच्या ग्रंथांत दुसरें पुस्तक, सामुएलाचो ग्रंथ दुसरें पुस्तक अध्याय 26 24 वळ 13. गाद प्रवादी दावीद राया सरशी येवन सांगता सर्वेस्वरान अशें सांगलां 3 वस्तू. पयलें तुज्या पथका खातीर खंयचेय एक तुवें विंसूंक जाय. पयली वस्त, पयली संगत, पयलो विशय 3 वर्सां तुज्या देशांत हांव दुकोळ
धाडटलो 3 वर्सां. दुसरो विशय 3 म्हयने वैरी तुजे एनिमीस तुज्या फाटल्यान येतले, तुका धरूंक पेसाडतले आनी तूं तांच्या हातांत हावन सुकोवंक पळोवन देवोंक वद्दाडतलोय 3 म्हयने. आनी तिसरो विशय 3 दीस तुज्या देशांत हांव मारीची पिडा धाडटलो. ह्या 3 पैकी एक विशय मात्र तूं विंच, त्या प्रमाणे देव तुका शिक्षा दितलो. तवळ दावीद राय कितें म्हणटा? दावीद राय म्हणटा, मनशाच्या हातांत वैरीच्या हातांत म्हाका संपणूंक नाका. म्हाका संपणूंक जाय जाल्यार हांव देवाच्या हातांत संपडटां. देवाच्या हातांत संपडटां. कित्याक? देवाची दया वर्ती, व्हड ताची दया. देवाची दया भोगुल्ली पवित्र पुस्तकांत साबार जाणां आसात. नव्या सोल्यांत देवाची काकूळट भोगुल्ली दाखल्याक सांगचें तर पेद्रू, पौलो, जाकेवू, मातेवू आनी कितले फावटी कितले पिडेस्त साबार फावटी येवन दाविदाच्या राया म्हजी काकूळट कर, म्हजेर तूं दया दाखय. म्हळ्यार आज तेंच मागणें आमचें जालां. हर एक फावटी मिसा वेळार सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर म्हणटा हांव. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले, आमची काकूळट कर म्हणून आमी म्हणटा हांव. 3 संगत हांवें येदोळस विवरिल्ले. पयलो विशय मोरीमायेची भोगणां. दुसरें मोरीमाई त्या कांतारान ती कोण म्हूण सांगता. तिसरें मोरीमाये देवाचे ते प्रमुख एट्रिब्यूट्स, लक्षण. देव जावन आसा पवित्र, देव जावन आसा सत्यवंत आनी देव जावन आसा दयाळ या काकूळदार. आनी चवथो विशय ह्या गायनांत देवान म्हज्या जिणयेंत मात्र न्हय, अब्रामाच्या संततींतावन आतां पर्यंत देवान कितें केलां म्हणून 8 संगती मोरीमाय सांगता. 8 संगती हांव एक फावटी मोठव्यान तें वाचून सांगता. एक, पयलें बियेल्ल्यांचेर काकूळट दाखयता. दुसरें, ओडपण चिंतल्या गरव्यांक दुस्पटायता. तिसरें, पदवेदारांक वयर तावन सकला घालता. चवथें, ल्हानांक उंच उबारला. पांचवें, भुकेल्ल्यांक बऱ्या वस्तूंनी भरता. सवें, ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडटा. सातवें, इस्रायेलाक तो आदार जाला. आठवें, अब्राहमाक आनी ताच्या संततीक ताणें दया दाखयल्या. हे 8 संगती. पूण मोरयेच्या जिवितांत तें सत जालां जावंक पुरो. पूण आमी आज आमची परिगत पळयतना मोरयेचें स्तुती गायनांत आसले 3 सतां निजायकी वैगी म्हणलें एक सवाल आमकां येता. आज बुकेल्ले बरी बुकूनच आसात. हंकारी व्हडले व्हडले पदवेदार राई तांची राजवडकी चलोवनूच आसात. दाखल्याक आतां दिल्लींत रयत तांचे प्रतिपटन चलोवन आसात. कृशी सुदारणे विशयांत केल्ले ते कानुना काडूंक जाय म्हणून झगडें करनासात. तांकां आयकतले कोण आसात. दुबळीं जावनूच उरल्यांत. ग्रेस्त जावनूच वयर वचूनच आसात. हंकारी जावनूच आसात. तर मोरीमायेचें स्तुती गायन कितलें सत. एका रितीन हें गायन एक क्रांतिकारी गायन. क्रांतिकारी सॉंग ऑफ रेवल्युशन. आनी हातून 3 रेवल्युशन्स, 3 क्रांती मोरीमाई प्रस्ताव करता. एक मॉरल रेवल्युशन, नैतीक क्रांती. दुसरें सामाजीक क्रांती, सोशियल रेवल्युशन. आनी तिसरें आर्थीक क्रांती, इकॉनॉमीक रेवल्युशन. नैतीक क्रांती कित्याक म्हळ्यार हंकार्यांक देव आज न्हय फाल्यां तो सकला घालतालो. हंकारी आसल्यांक, दॅट इज नैतीक
नैतीक क्रांती, मॉरल रेवल्युशन, सामाजीक क्रांती. पदवेदारांक व्हड व्हड रायांक तो दुस्पटयतलो, तांकांय तो सकयल घालतलो. क्रांती, रेवल्युशन. आनी आर्थीक क्रांती, भुकेल्ल्यांक तो देव बरे वस्तू दितलो आनी ग्रेस्तांचे हात तो रिते करतलो. आज न्ही फाल्यां जातलें, पूण पातयेवंक थोडे पटी आमच्या जिवितांत कश्ट, पूण मोरी माई अशें पातयल्या आनी आमी पातयेवंक जाय. कित्याक देव सत्यवंत, देव बलिश्ट, देव भाग्यवंत आनी तो देव काकुळदार आनी दयाळ. निमाणें मोरी मायेन हें गायन गायिल्लें आनी तिचें गायन ताचे पयलें पोरण्या सोल्यांत हान्नान अशेंच मागणें केलां. आमकां सगळ्यांक कळीत आसल्या प्रमाणें समूएलाच्या पयल्या ग्रंथांत आमी तें वाचता. सुरवेर हान्नाक भुरगीं नातलीं, वांसडी म्हणून, वांज म्हणून लोक तिका खेणटलो. एका रितीन खीळ मट्टान तिका पळयतलो. आनी ही हान्ना साबारपटी जेवी नातली, कंतिश्ट आसली, पूण सदांय देवा लागीं ती मागताली. आनी म्हाका एक पूत जल्माशें कर आनी त्या पुताक जिणीभर सर्वेस्पराक हांव भेटयतली म्हणली ती एक बसवणी करता. उपरांत हान्नाक सामुएल जल्माता आनी सामुएल जल्मल्या उपरांत ताका ल्हान आसतनाच तेंपलाक भेटयतना ही हान्ना म्हणटा, तिचें एक गायन ती करता. म्हजें काळीज सर्वेस्परातय उल्लासता, सर्वेस्परा सारको पवित्र कोणूच ना. हान्नान तिचें गायन केलां, मोरी मायेन तिचें गायन केलां. आमकां सर्वांक आमच्या जिणेंत देवान केल्ल्या महत् कार्यांक, व्हड कृत्यांक, बरी भलायकी दिल्ल्याक, बरें काम दिल्ल्याक, बरें कुटुंब दिल्ल्याक आमी आमचेंच गायन करूंक आसा, म्हणूंक आसा. हो एक संदेश, हो एक नियाळ आज आमी नियाळून आसतना आमचें जिवीत एक गीत जावं दी, एक गायन जावं दी. जें कितें आमचें तें सकड त्याच देवाक, त्या सत्यवंत देवाक, त्या पवित्र देवाक आनी काकुळदार देवाक समर्पया.